सुरुवातीक सगळी बेरावया गायन घेऊया. A29 पेज 15. Solvesporaच्या मंदिरान आनंदान भितर सरया दिसोयचो आमचे परबेचो नवे गीत रचून गावया सोर आमचे ताले एकठांय करून संतोषान लागचो गोशेन भरून आमची काळजा देवाक बोरवीक मोहिमा निरंतरेन दिवया हालेलुया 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 हालेलुया. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आईचे मीस दिनवासनेचे वाडदीस समयार आनाक्लेतो डिसूजा आनी निकोल डिसूजा ह्या भावां भयणीचेर देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. तेच बरोबर दुसरी भाव भयण आयज वाडदीस मनयता. वलांका मेंडीस, डॉमिनिक ब्रागांजा, युलालिया फेर्नांडीस, डॅरन डिसूजा आनी वेलेन्सिया मेंडीस ह्या सगळ्या भावनांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद ह्या मिसा भेटेंतल्यान आमी मागता. आयज पवित्र सभा भाग्यवंत आंकवार मारयेचें स्वर्गावरण ही परब संभरमता आनी तेच बरोबर आमच्या भारतांत स्वतंत्रतायेचो दीस आमी संभरमता. आयज सगळे आमी देवाक दिनवासुया. पयले सुवातेर आंकवार मारयेच्या जिविता पासत तिणें केल्ल्या सगळ्या त्यागां पासत आनी तिचे वरवीं आमकां पवित्रताय मेळ्ळ्या पासत दुनिया देवाक आमी दिनवासुया. तेच बरोबर भारताचे सगळ्या नागरिकां पासत आमी ह्या मिसांत मागता. खरी स्वतंत्रताय आमकां दोन एकल्या नागरिकांक फावो जावंक आनी आमच्या फुडाऱ्यांनी आमचो देश चलयतल्या कारभाऱ्यांनी देवाच्या मोगान भरून सगल्यांक बरे भशेन स्वतंत्रतायेन जिवंक मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमच्या फुडाऱ्यां पासत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. हे पवित्र रितीन फावो परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूटकोर, सोम्या काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर. सोम्या काकूटकोर. सोम्या काकलुतकोर. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा
देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा निश्कळोंक आंकवार मारयेक तुज्या पुताचे मायेक कुडी आत्म्या सोयत सोर्गींच्या वैभवाक तुवें उबारून व्हेली आनी हे पर्याक्या पवित्र सभेचो बोरवांसो तिचे सवें तुवें सुपूर्णायेक पावयलोय. आमचें काळीज आनी मन सदां सोर्गींच्या सुखाचेर दवरून काल्तिकायेन आनी मोगान ह्या संवसारांत जिवंक आनी शेकी आमचे मारयेच्या वैभवांत वांटो जोडूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जुडिताच्या पुस्तका वेले वाचप. उजियान जुडिताक म्हणलें, म्हजे दुवे संवसारांतल्यान सगळ्या ओस्तोऱ्या भितर भोव वर्त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडू आनी स्वर्ग आनी प्रितूम रचलोल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्याचे मस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाचे मतींतलो कदीच उबून वेचोना पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुबाम आशिर्वाद तुजेर घालून कित्याक आमचे राष्ट्र चेपोन माती खावंक पावले तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचे घोट्टान तुवें वाटायले. तेन्ना पोरजेन व्हडल्या ताल्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब हे पोरी गावून जातलो. Sorvespora sofe murkota kalismoche. पोतून म्हणूया. Sorvespora sofe murkota kalismoche. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटा कालीज मोचे. म्हज्या देवा सोवे बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसता. जबाब. Sorvespora soवे मुरगोटा कालीज मोचे. बलिश्टाचे दोनू मोडले पूण ओसोक्तांचे बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं ती दिसवडो जोडपाक वेतात पूण भुकेन मोडटाली ती आनीक वावराक वचनात. वाचती बायल 7 पावटी आवय जाता पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. Sorvespora soवे मुरगोटा कालीज मोचे. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. खोंडांत देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बलकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता.
तोच दोनी शेवटिता आनी वयर उबारता. साबाब Solve spora solve morgota kalis moche. गोरिबांक तो दुलींतली उखलता, दुर्बलांक तो शेणांतली वयर काडटा, कुवरा मोदें तांकां बसयता, मानाचें आसन ताका नेमून दिता. साबाब Solve spora solve morgota kalis moche. भाग्यवन पावलोवन गालेसियाकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आपले सोत्तेची जावंक तुमकां आपयल्यांत, पूण आपले सोत्तेच्या निबान मात कुडीच्यो खुश्यो पाळी नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी समृद्ध एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय कोर. कित्याक एकामेकाक घास मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात. सांगता ते हे, आत्म्या प्रमाणे चलात आनी कुडी मासाच्यो खुश्यो पाळूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो खुश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो खुश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलेंय तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. गायन घेवया B8 पेज 24. Gesù, bapace utortu, tacia mogaci coborsa. Gesù, caro canto sguardo, amca bapaci pavonche. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा. देवा म्हज्या तारोका सवे म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोन्नीचेर ताणें दीस घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिश्ट पवित्र ताचें नांव. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याचे तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दवरतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता. खालत्या मनशांक उंच काडटा. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकलुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोना घेतलो. अशें आमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे संस्थेक निते काळी केल्ली बसावणी पाळली तांणी विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भाव भयणीनो, आयज आमकां सगल्यांक कुशालकाय दुपेट परब आमी समरमता. मारी आंकवार मारयेचें स्वर्गावरण आनी भारताच्या स्वतंत्रतायेचो दीस. आनी आयज आमी कोणसाय कातोत्ता आमचे फिरगोजेन हांगासर. आनी देखून आयज आमी दोनया देवाक दिनवासता. इंडिपेंडन्स डे आयज आमी कुशालकायेन मनयता. आमचो इंडियेचो फ्लॅग आसा आनी ताचेर 3 रोंगान आमचो फ्लॅग नेटयलेलो आसा. पयलो सॅफ्रन ऑरेंज, दुसरो व्हायट धवो आनी तिसरो ग्रीन हिरवो. हे 3 रोंग आमकां कितें खुणायता? सॅफ्रन ऑरेंज हो रोंग आमकां खुणायता. इट इंडिकेट्स स्ट्रेंथ एंड करेज ऑफ ईच एंड एवरी वन ऑफ अस. आमचे जिविताचें बळ, आमचो धीर, आमची गोठाय हो सॅफ्रन कलर खुणायता. धवो रोंग खुणायता पीस एंड ट्रूथ, शांती आनी सत. आनी ग्रीन हो रोंग खुणायता फर्टिलिटी एंड फेथ. जायते जमनीन उत्पन्न करूंक आनी बाबाट खुणायता. हे 3 रोंग आयज आनी मोदें आमचो फ्लॅगाचेर आसा तो चक्र, अशोक चक्र आमी म्हणटा. तो खुणायता आमचे स्वताचें हें व्हील घुवोंक जाय. आनी हेंय बी खुणायता की हे 24 स्पोक्स आसा थंय दाखयता 24 वरां दिसाची. भाव भयणीनो, हे आयज आमी फ्लॅगाचे थोडे सिंबल्स घेवन आमच्या आयज परबे समयार आमकां लावया. पयले सुवातेर सॅफ्रन कलर आमकां करेज आनी स्ट्रेंथ कशें खुणायता. आयज आमी पयल्या वाचपांत आयकलां जुदिताची खबर. ही विधवा जावन आसली आनी ही विधवा ह्या इज्रायल पोरजेचेर नाबुकदनेझर हो राजा आक्रमण करतना ही विधवा जुदीत आपूण फुडें सरता. कित्याक हे धाकटुले जुदा शार धाकटुलें आसलें आनी आसिरियेचें शार व्हडलें आसलें आनी तांची फौज व्हडली आसली. 1,32,000 फौज घेवन ते आयल्ले. आनी ही जुदा धाकटुलें शार वचून आपले पोरजेक सांगता. उजिया हो तांचो स्वतापोती आसलो, फुडारी आसलो. ताका सांगता, पडे पोरजेक सांग उपास आनी मागणें कर. आनी आपुणूय उपास आनी मागणें करता हें जैत मेळून घेवंक. आनी शेकी ती कितें करता? हे मागणें उपास केल्या उपरांत होलेफेनस हो शतपती आसलो, जंय ताका इन्चार्ज केल्लो ह्या आख्खे फौजेचो, त्या तोंबून तो आसलो थंय ती वेता. आनी तो सोरोप येवन न्हिदलोलो, न्हिदेन बोरमेलतालो. थंय वचून ताची गोमटी कातोत्ता. आनी उपरांत पोरजेशी हाडून दाखयता. आनी ही पोरजा उपरांत ह्या पोरजेचेर आक्रमण करून हें शार जैतिवंत करून घेता. आनी देखून आयज ह्या वाचपांत आमकां उजियान जुदिताची वाखाणणी केल्ली आमकां मेळटा. ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयले, तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाचे मोतींतलो कधीच उबोवन वेचना. कितलो भावार्थ तिणें दाखयलो, कितली कारेज तिणें दाखयली, कितली गोठाय तिणें गेली, कशें देवाचेर पातयेवन.
आनी देवाचेर पात येवन हें झुजूंक ती फुडें गेली आनी जैत मेळून घेतलें. भाव भयणीनो, आमकां दुसरो चक्र आमकां उगडास करता, धवो शांती सत आमच्या जिवितान आमी जिवंक. आनी देखून आयज भाग्योन पावलू गालेसीकारांक बरोवन आमकां हे परी उगडास करता. स्वतेच्या निबान मात कुडीचो कोशो पाडी नाका, बोगोर एकामेकाची सेवा करात. तुजो मोग करताय तसोच तूं पेल्याचोय कर, ही जेजूची उतरां. स्वतान मोगान जिवंक तूं वावर, शांती हाडूंक वावर. एकामेकाचो मोग म्हणल्यार शांती सवस्काय. भाव भयणीनो, ही शांती सवस्काय घेवंक जरी तर भाग्योन पावलो गालेसेकारांक उगडास करता, आयज दर एका भारताच्या नागरिकांक आमचो भावार्थ उलो करता. आमी शांती समाधान सगल्या सवें जिवंक. आनी देखून आमकां ही युनिटी हें आमकां युनिटी एकवटूय हें खुणायता हो धवो रोंग आमच्या भारताच्या झेंडेचो. भाव भयणीनो, खरेंच शांती मोग विस्तारतले जाल्यार आमी पयले सुवातेर आमी पयलीं मनशां शांतीची नितीची जावंक जाय. दुस्मानकाय जाता तितली आमी पयस करूंक जाय. आमच्या भारतान भाव भयणीनो दुस्मानकाय वाडत गेल्या, युनिटी ना, डिसयुनिटी जाल्या. आमच्या धर्मा मदें कितले भेद जाल्या. भाव भयणीनो, ही दुस्मानकाय भेदभाव पयस करूंक आमकां आमचो फ्लॅग उगडास करता. आमी शांतीची मनशां जावंक. आनी तिसरे सुवातेर आमकां हिरवो रंग ग्रीन हो खुणायता की आमचो भावार्थ आमी वाडोवंक जाय. आनी ही फर्टिलिटी जे उत्पन्न करूंक जाय, आमी कामायज करून उत्पन्न करता, तें देवाचें देणें म्हूण मानून घेवंक जाय. देखून आयज आमी हे कोणसांक कातोत्ताच, हें देवाचें देणें आमकां. ह्या जमनीन आमकां पीक फावो जाला. आमच्या भारतान आमकां कितली जमीन आमकां आसा आनी दर एकल्याक इल्ली ना इल्ली जमीन आसा, तातूंत आमी वावर करूंक जाय. भाव भयणीनो, आयज हे परबे समयार हे ग्रीन हो फेथ आमकां खुणायता मारयेचो. सायबीण मायन कितलो भावार्थ देवाचेर दवरलो आनी देखून आयज ती तुस कोता देवाची. आयज वाखाणणी करता देवाची. आपल्याक ल्हानवीक चाकोन्नीचे सायबा तुवें नदर घातली, दीस घातली. आमकां फावो न्हय आसतना तुजी पदवी तुजें बळ सदांच तोखतेलें काळा काडी. हें तूस गीत मारिया गायता, आपणाचो भावार्थ खोलायेन देवाचेर ती दवरता. आयज सायबीण माय आमकां उगडास करता हो भावार्थ धरूंक. हो झेंडो आमचो उगडास करता आमी देवाचेर आमच्या भावार्थ धरूंक. आयज आमचो भावार्थ जिवो करुया. सायबीण माय वरवीं आयज तिचें स्वर्गावरण, आयज देवान तिका कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली जाल्यार तिच्या फकत भावार्थाच्या जिविता खातीर. आनी भाव भयणीनो, हो भावार्थ आमी जिवंक दर दिसा दर एका नागरिकान वावरूंक जाय. देवाचे विणे आमच्यान कांयच करूंक जायना म्हूण आयज आमकां सायबीण माय दाखयता. देखून ह्या भावार्थाक लागून, सायबीण मायच्या खोल भावार्थाक लागून तिका कुसूंक दिवंक ना देवान. देवान तिका कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. आमचें जिवीत भावार्थाचें जावंक, आमचें जिवीत बरें फर्टायल जावंक आनी एकामेका सोबें जियेतना आयज खेरेत भाशेन आमी मागुया सगल्यां पासत. पयले सुवातेर आमच्या देशांत शांती आसूंक, सवस्काय आसूंक, आमी शांतीचीं मनशां जावंक, आमी मोगाचीं मनशां जावंक, दुस्मानकाय आसा ती आमी सोंपोवंक. खरेंच देवाचें बळ आमी घेवंक, जशें जुदितान घेतलें,
सायबीण मायन देवाचें बोळ घेतलें, भाग्योवन पावलन आनी हे सगल्या भाग्यवंतांनी हें देवाचें बोळ घेवन आपल्या जिवितान पावलां फुडें मारली. तेच भाशेन आमी मारूंक आयज देव आमकां उलो करता. आयज ही व्हडली परब, आयज संबरमतना आयज सगल्यांक आमकां देवाचो उजवाड मागुया, देवाची घोटाय मागुया. ह्याच बावाटान आमची पावलां मारून जे आमच्या भारतान जायते घोडेक दूख जाला, तरेक मनशांक हें दूख जालां आनी उदेक करून हे पिडी समयार आयज आमकां सगल्यांक दूख जाला. ही पिडा आमची नाटक जावंक आमचो बावाट देवाचेर खोलावया आनी ह्या बावाटान आमी जियोया. जाता तितले देवाचेर पातयेवन आमची पावलां मारुया. आयज मनीस आमची आयज नोको, आयज हांव बरो आसा काडल्या म्हणटालो फाल्यां आपूण कोण कितें जातलें तें हांव नोको. एक दोतोर इंटरव्यू दितना म्हणटालो हांव पेशंटाची आयज निगा घेता, फाल्यां हांवूच पेशंट जातलो. हांव देवाचेर पातयेवन म्हजें काम फुडें व्हरता. असलो बावाट आमचो जावं दी. आयज आमी देवाचेर पातया, फाल्यांचो दीस देवाच्या हातान सोडुया. आमच्या भारताच्या दर एका नागरिकाक फुडाऱ्यांक हीच कृपा मागुया. देवान आमकां सगल्यांक बऱ्या मनान शांतीन नितीन जिवंक आनी सगल्या सभे मोग दाखयतले नागरीक जावंक आमकां ह्या मिसांत कृपा मागुया. उबी रावया. आमचो बावाट देवाचेर उच्चारून म्हणुया. सतमंता देवाक सोरपदवेदार बाबा, सरकार आनी प्रितुमेच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबाळलो, आंकवार मरे थंय सोलमलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर परवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठाण, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी हे वेळार देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेले पोरजेक गुणामपणांतली मेखणी जावंक उलो करतना आपल्याच जिवितान पयले ते स्वतंत्र जिवीत जिवंक पोरजेक नमुने जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भारताचे सुटके झुजारी भारत देश स्वतंत्र करूंक हुर्बेन वावुरले. तशेंच आमच्या भारताच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचे वायट गुलामपण पयस करूंक पावलां मारूंक तांकां बापा लागीं बोल मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमी क्रिस्ती भावा भयणी पातकी सैमेचे वंदवण्या प्रमाणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे स्फूर्ती प्रमाणे चलूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. दर क्रिस्ती कुटुंबांत आंकवार मारयेची भक्ती वाडोवंक तिचे शेगून आमी आपणावंक आनी एका दिसा आमकांय स्वर्ग फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचांबळाय भितर चल्ल्या.
लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख ओदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कोश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सर्गींच्या बापा, ल्हानविकायेन आमच्यो गरजो तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यान ह्या मागण्या वरवीं आमकां सगल्यांक स्वतंत्रतायेचीं मनशां कर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बेटोने वेलार गायन घेऊया C24 पेज 38. मातीचे भांगर करून शोकताय तूं एकाच सुत्रान. माती घोल आमचे जिणे, भांगर कर पवित्र आत्म्या. दयाल बापा मोगलीपणान किरकोळल्या जिविताचे तुका वंदा आमचे वरदान. तुका वंदा आमचे वरदान. दयाल बापा मोगलीपणान किरकोळल्या जिविताचे तुका वंदा आमचे वरदान. तुका वंदा आमचे वरदान. मोच्या बाबा भणीनो, हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा, तुवें बागयोंत आंकवार मारयेक स्वर्गार उबारून वेलाय देखून सगले रोसने बरोबर वाकाणणेचो येवन आमी तुका भोक्तीन समर्पिता. तिचे विणवणेक कान दिवन ह्या योजना वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमचेर देंवय आनी तुका अंतरेकूंक आमची काळजां मोगान पेटय. ह्या उज्यान आमकांच बदलून आमचे उद्देशी सगलो संवसार पुनर्जीवणपणाचे मोहिमेक तयार कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबातांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयोश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. व्हड दीस हो संतोशाचो, ताचे मायेच्या स्वर्गा वरणाचो. तर देव सैबान एकलोच पूत तुजो, तुज्या सांगाता रोसनार सोर जिवाचो. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उतरावरत्या अजापान मनशा सैबान पूज जावन आयलो. बागयोंत आंकवार मारयेचो देखून देवा मातेक तुवें कुसूंक सोडली नाय फोंडांत. बोगोरायच्या दिसा तिका उंचल्या स्वर्गार उबान व्हेली. मोहिमेन एक दीस संपूर्ण जातली. ते तुजे पवित्र सभेचो तिका केली ओरोम आनी परोम रुपकार. तुजे वाटसुरे पोरचेचो केली तिका थीर बोरवांचो. केली बुजवणेचो थारो. देखून वर्णुनोचो तसल्या आनंदान मारयेचें तूस गीत आमचेंच करून सर्गींच्या सोर दुतां भोगतां सांगाती आनी सगले तुजे रोसने बरोबर तुज्या मोगाचें आनी पदवेचें किर्तन
आमी निरंतरी गायता. बापा, करोस्त पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगत्याची काल्स, नव्यानी सस्नीक कोराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूड पोरगोटुया. आनी परत जीवन बरा वरवी तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर.
तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज आपलो वाडदीस समोरमतात निकोल डिसोजा, तशेंच आनाक्लेतो डिसोजा, तशेंच वेलंका मेंडीस, डॉमिनिक ब्रिगेन्झा, युलालिया फर्नांडीस, डॅरन डिसोजा, वेलेन्सिया मेंडीस ह्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. तशेंच जायतीं जाणां जांच्यांनी आपणा पासत मागूंक लायलां, जीं हॉस्पिटलांनी आसात, कसलेय पिडेक लागून कोश सोंसतात, तांकां पेकवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. होबडीनो, खोरींच आमी स्वतंत्रतायेची मनशां जावंक देवाचें बळ आमकां जाय. देवाची खुशी आमी पाडूंक जाय. आयज जाय त्यो दुस्मानकायो वाडत गेल्या. एकामेकाक जिवेशी मारतात. धर्माच्या नांवान, कातीच्या नांवान, ह्या सगळ्या दुसऱ्या नांवान आयज भारतान दुस्मानकायो वाडत गेल्या. मोग, शांती, सवस्काय आमी मागुया. आमच्या दरेका नागरिकाक सगळीं सोंपेपणां मागुया. आमच्या गोंयांतूय आमच्या फुडाऱ्यांक उजवाड मागुया. जायत्यो नाका जाल्ल्यो नवे डिवेलॉपमेंट्स हाडटा. डबल रेल्वे ट्रॅक्स हे आमच्या गोंयांत हाडून लाखांनी झाडां कापून उडोवंक सोदतात. हें सगल्यांचें मन उजवाडोंक ह्या मागण्यांतल्यान देवाची कृपा मागून घेवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आसता तोंडान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवून वेता. ती म्हजे सोडटी आनी खास साडीन जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजे कुडीक
भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D34 पेज 65. Gayon ko, siya kahinulaso, Oje bito jieta, Osutil jiwon Jesu, Otmya moja gayon ko, siya kahinulaso, Oje bito jieta, Osutil jiwon Jesu, Mukelo mo sawat mo, Wirangelo jumoso, Pairo Jesu diutaro, Apun mo so pranzalo, Otmya mo jagayon ko, Siya kahinulaso, Oje bito jieta, Osutil jiwon Jesu. उत्मीक कोमन्यावचाक म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत तें म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी तुका हांव वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो करसून कधीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. Spiritual communion prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. मोहिमेवन देवा आमच्या मोगाळ बापा, आंकवार मारीच्या कुसव्यान जिवन आपल्या वयची कूड जेजून संस्कारली आनी पुनर्जीवणपणाचे मोहिमेक पुर्ती केली. तो जेजू आपल्या कुडी रोगतान आमकां पोसून आमचे भितर जियेता म्हूण आमी सत मानता. जावं तो आमकां ह्या आपल्या मासा रोगताच्या संस्कारा वरवीं आमच्या मोहिमेवन पुनर्जीवणपणाचें भी आनी खात्री हें देणें आमकां फावो कर. तुवें स्वर्गार उबान वेल्ले आमचे मायेचे विणवणेन आनी तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
देवाचे व्हड उपकार. होबडीनो सगळ्यांक तुमकां कुशालकायेची परब आवडयता तुकाय आवडयता. आनी हॅपी इंडिपेंडन्स डे. आमी आतां कॉन्सां कातोतल्या आनी ताचेर आशिर्वाद घालतले. सर्वेस्परा देवा सोर वस्तूंच्या रोसणारा मळबांतलो पावस आनी दव धाडून आनी सुफोळ भुंयेचो आदार घेवन दाना फळाचें सुबाम पीक तूं आमकां सदांच फावो करताय. ह्या वर्साच्या पिकावळी खातीर आमी तुका आर्गां दिता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या भावार्थ्याचे अंतरेक तुवें सुफोळ केलें. देखून तुजें बरेपण आनी काकलूत आमी निरंतरी वाखाणू आनी अशें ह्या काळाच्या देण्या वरवीं सासणीक देणी सोदून काडूंक ह्या संवसारांतल्या देण्याचो आमी उपयोग करूं क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या फळांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. ह्या नव्या पिका खातीर दोनया देवाक आमी दिनवासता आनी खरेंच भशेन सिल्वेस्टर फेर्नांदीस हो आमचो भाव बोक्याच्या रेडींतलो ताचो बापूय हातून सदांच हें पीक रोयतालो, सदांच पयलें फळ हाडटालो हिंगासर. आयज हीं कोणसां ताणें रोयल्यां हाडल्यां देखून हे फॅमिलीक काळजांत थावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. शेवटाक गायन घेवया T43 पेज 222. आसूं ती सायबिणी तूं आमची राणी, सोनाका घे आमची मागणी. कुर्बा दिया आमकां दुखांनी रोडच्या, आमची पातकां आमी सोमेसांनी विनोदी कोर माये. तुज्या पुता लागीं आमी जोडच्या, सुरगीची